खेळा संकुलाचेर आड नदर जावपाच्यो जायत्यो घडणुको उक्ताडार येत आसात। दवर्लीचो फुटबॉल ग्राउंड दुरुस्तीची वाट पळयता। संबंधित विभागान बेगोबेग दखल घेवची आनी खेळा मोगीक थाकाय दिवची ही मागणी नेट धरता। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। ते दवर्लीचो जो फुटबॉल ग्राउंड आसा ह्या ग्राउंडार आसात आनीक सगळे लोकांक खबर आसा की ह्या सगळे स्पोर्ट्स ग्राउंड जे आसात हेंची परिस्थिती गेली 5 वर्सांची साकून किती जाल्या ही सगळे लोकांनी पळयले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर हे जे ग्राउंड बांदले हे ह्या भुरग्यां खातीर बांदले ताकी हे भुरगे बरे खेळोन नांव मेळोवचें आनीक खेळा मळाचे तांकां सर्वीस सुद्दां मेळपाची हे सरकारान ठरयलें। वो एक ग्राउंड ना, गोंयचे कितलेशे ग्राउंड जे आसात हे सद्याक सामके बॅड स्टेजीन जाले कडेन आसा आनी हे जर उबी करतले जाल्यार हेका कितलेशे क्रोड्स ऑफ रुपीज लागतले आनी हे लागपाचे म्हणले जाल्यार जी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी जी आसा ही गेली 5 वर्सां साकून ह्या ग्राउंडाचेर तेणी मात सुद्दां पळयलें ना। फक्त आपल्या कॅबिनाक ऑफिसांक AC रुमां बसून तेणी वार घाले कडेन आसा आनी कांयच केलें ना। आनी हेजे खातीर आज हे ग्राउंड जे आसात हे अशें जावन पडले कडेन आसा। हेजी पयलीं साकून ह्या ग्राउंडाचें मेंटेनन्स केलें ना। जाल्यार हे ग्राउंड उबी जाता कशें आमी म्हणटा भुरग्यां बरें खेळात आरोग्य बरें उरतलें जीम मारा म्हणटा म्हण असली ग्राउंडाचेर खेळोन तुमी फक्त AC रुमां बसतात आनी भुरग्यांक सांगता ह्या ग्राउंडाचेर खेळा म्हणून। ह्या ग्राउंडा परिस्थिती आसा खेळपाची। आतां नवो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाला हेचे कडेन लोकांली मागणी आसा की हो मातसो हे जे ग्राउंड आसा तो एकूण सगळे ग्राउंड तुम्ही बरें करचे आनी भुरग्यां खेळपाक दिवचे कित्याक भुरगीं जे आसात हे वायट व्यसनां पडटात आनीक हांगा जर खेळ आसलो जाल्यार ते तंदुरुस्त उरतले आनीक वायट व्यसनाच्यान पयस वतले आनीक खेळाचेर ते लक्ष दवरतले। आतां पळोवया आज दाखोवन दितात गोवा 365 आतां हें काम जें आसा मुखाल्ली स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी जे आसात स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी जो न्यू जाल्लो मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर हो कितपत हेजेर एक्शन घेता ते पळोवचें पडटलें। हो ग्राउंड पयलीं एक सादो ग्राउंड आशिल्लो मागीर मुखार ते भुरग्यांक खेळपाक लागून जायते भुरग्यांक ते प्लेयरूय जाल्ले आसा स्टेट लेवल जाल्ले नॅशनल लेवलांतले आय लिगात सुद्दां खेळ्ळे आसा। त्या भुरग्यांच्या मुखार डेव्हलपमेंट जावपालो ग्राउंड मातसो करून घेतलो तेन्ना आमचे हांगसरले पयलींचे आमदार त्या सगळे पडून ग्राउंड करून घेतलो। तेजे मागीर हांगा परत डेव्हलपमेंट म्हणजे ग्राउंड जाय म्हणटकीर तुका फॅसिलिटी जाय पडल्यो चेंजिंग रूम जाय पडले प्लेयर्स रूम जाय पडले क्लब रूम जाय म्हणून हो कॉम्प्लेक्स बांदलो। हो कॉम्प्लेक्स बांदता आसतना इतलो चकचकीत आशिल्लो आनी आतां पळयत जाल्यार तेजी दुर्दशा जाल्या सारकी म्हणजे तुका तूं पळय तेज्यो वायरी भायर काडल्यात तेजी दारां फोडल्यात तेजी थंय हारशे फोडल्यात कुत्र्यांक पिलां काडल्यात सोऱ्या बाटल्यो आसा म्हणजे पंचायतीक दिल्लो ग्राउंड हो पंचायतीक कांय लक्षूच ना हांगसर। पंचायती फुड्यान गेले ते म्हणटा आमचे लेबर ना हे ना ते ना ही उतरां तेंची। आतां म्हाका सांग गव्हर्मेंट बरो करून गव्हर्मेंट सगळे पळोवपाक गव्हर्मेंट ते बसूना आनी गव्हर्मेंटाक खूब कामां आसा। लोकल लेवलाचेर जी लोकल गव्हर्मेंट आसा तेणी कितें करप तेणी पळोवप न्ही हे हांगसर विलेज पंचायत आसा विलेज पंचायतीन कॅर घेवपाक जाय। असो कॉम्प्लेक्स सामको हेजो मोगाचो कॉम्प्लेक्स असो भुरग्यांक कितले खेळटात भुरग्यां आतां येता हांगसर तसो मुखायल ग्राउंड पळय पयर आमी हो सगळो ग्राउंड साफ करून घेतला। पोरू आमचे एक ऑर्गनायजेशन ग्राउंड क्लीप केल्लो आतां इंटरवर्ड टुर्नामेंट जालो आसा तेका लागून आमी तेंचे फुड्यान गेल्यार ते म्हणटा आमचे कडेन लेबर ना। हांव कितें म्हणटा लेबर ना कित्याक हांगा स्टेडियम आसा स्टेडियमार ग्राउंड्समॅन आसा तांकां जर तुमी बऱ्या भशेन बरोवन तेजे कडल्यान तुमी 2 लेबर फोर्स हांगा हाडून मेंटेन करत जाल्यार काय बरें जाता। तुमी ते करपाकूच सोदना अशें दिसता आमकां। आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आतां तेंचे कडेन मशिनां आसा जाय तशें आतां ग्राउंड मुद्दम भोंवला जाल्यार ग्राउंडाचेर आसा अप्स एंड डावन आसा पळय एकल्याक फ्रॅक्चर जाला भुरग्याचो आमी ताका व्हेलो दोतोरागेरांनी सगळें हें केलें तें काम केलां हे अशें समज आसा जाल्यार आनी अशी हेजी वाट लावली म्हणजे खूब वायट दिसता कित्याक ल्हानपणां आमी हांगा खेळपी हांगसर व्हडले व्हडले टुर्नामेंट जाताले। आतां हो ग्राउंड बरो करीत जाल्यार हांगसर तुका इंटर विलेज जालीत लीग जाता फर्स्ट डिविजन जाता सेकंड डिविजन खेळोवपाक जाता। आतां सेकंड डिविजन GFAकूय सांगता की जो असले ग्राउंड आसा ते मातशें डेव्हलपमेंटा तुमी मातसो गव्हर्मेंटा कडेन उलोवचें नाल्यार अशेंच पार पडटले ग्राउंडाचेर। हांव पंचायती कडेन परत मागता कळकळीन कितें बाबा तुमी जाता तितले बेगीन मेजर घेयात। हो एक आमचे तुमचे घरचे घर जालें अशें करता आशिल्ले तुमी काय गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी म्हणून जालें ही मेंटेन करता तुमी
हेचेर कितें तरी विचार करात, एक रेजोल्युशन पास करात आनी तें रेजोल्युशन गव्हर्मेंटा धाडात, डेव्हलपमेंट ऑफ ग्राउंड करून घेयात, बरे भशेन रिपेर करात आनी बरें आसलो असो आमकां पयलींचे भशेन स्थितीन स्टेडियम आमचे दियात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख.